करपाक शकना कित्याक जे तरेन थंय गेलो त्या भशेन जावपाक जातलें. मात एक सांगपाक सोदता की आयज अशें फ्रस्ट्रेशन जाल्लें आसा गोंयांत आनी आमच्या विलेजींनी कित्याक एवरी नाव एंड देन लोक आमकां सांगता. काल पासून म्हाका व्हिडिओ येयलो तो प्रोजेक्ट जो सद्याक चालू आसा तो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड कंपनीच्या अंडर एक हॉटेल प्रोजेक्ट चालू आसा आनी तेजो आमी सायट इन्स्पेक्शनूय केल्लें. तशेंच त्या प्रोजेक्टाक जो विरोध आसा तो हांवें पर्सनली लेटर केल्लें की ताका इसी क्लियरन्स ना, एनवायरमेंट क्लियरन्स ना आनी एवरी नाव एंड देन तांकां स्टॉप कर, काम बंद कर म्हूण सांगलेलें आसा. तरी पूण ते काम बंद दवरिना, ते कंटिन्युअसली काम चालू दवरिल्लें आसा. आतां पासून काम चालू आसा, काल पासून काम चालू आसलें आनी हो जो बीजेपी सरकार जो आसा हो टोटल म्हणल्यार आपणाचो जो गैरवावर आसा तो करीत आसा, तांकां सपोर्ट करता, फुल्ली सपोर्ट करता. कित्याक हांव तुमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदतां की हो जो आसा गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लायमेट चेंज इश्यूड बाय द स्टेट लेवल एक्सपर्ट अप्रेजल कमिटी यांचो जो एजेंडा आसा, मिटींग आसा, तितून सेकंड एजेंडा आसा. त्या सेकंड एजेंडान तेंचो प्रोजेक्ट आसा आनी प्रोजेक्टाचें डिस्कशन जाल्लें. ही मिटींग जाल्ली केन्ना 5/3/2025 म्हटल्यार मार्चान ह्या म्हयन्यान मिटींग जाल्ली आनी ह्या मिटींगेक हो जो प्रोजेक्ट आसा हो डिस्कशनाक येयल्लो. सेम प्रोजेक्ट डिस्कशन अलॉंग विथ ऑल द सर्वे नंबर्स जे तेंच्यांनी मेन्शन केला आनी हितून क्लियर कट हांगा डायरेक्शन दिल्लें आसा. हांव हें रीड करून तुमकां दाखयता. Committee during the site inspection held on 20/6/2024 observed that the work was in progress. The committee directed the project proponent to submit the following document from comprehensive environment monitoring and management as per the standard guidelines, disaster management and risk assessment report. During site inspection, it was observed that water is pumped and released into the natural water body without testing the quality. The PP needs to submit the permission to pump groundwater. Since the project proponent has applied for prior environmental clearance, till such time the application applies, the work should be stopped. आता हांगा तुम्ही पळया एक क्लियर कट आसा की ते काम जे आसा ते बंद दवरपाक जाय. आनी दुसरें जे आसा दुसरे सकयल मेन्शन केल्लें आसा डिलिब्रेशन. द कमिटी ड्युरिंग इट्स सेकंड इन्स्पेक्शन which was held on 21/11/2024 observed that even after specific instruction given by this committee, the PP has still continued the construction work on the site and also observed that there appears to be a rupture of the aquifers. So दोनदा म्हणल्यार परत सेकंड टाइम मनसून जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेल्ले ते काम थंय चालू जाल्लें. म्हणल्यार आतां अशें जालां की कितलेय कंप्लेन कर, ह्यो म्हाज्यो कंप्लेन ज्यो आसा ही हांवें म्हाज्या सायडीच्यान कंप्लेन केल्ली आसा की तांकां इसी ग्रांट करची न्हू म्हणून ऑलरेडी जे डिपार्टमेंटान आसा ती सबमीट केल्या की मिटींग जातली, परत मिटींग जावपाची आसा. कित्याक एवरी नाव एंड देन तुमी आमी जेन्ना सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी सगळे प्रेस भावूय थंय आसले, तुम्ही पळयलें आसतलो कितली इनलिगलिटी हेवी प्रमाणात जाल्या ती. आनी कितलेय तांकां सांग त्या लोकल काल पासून म्हाका व्हिडिओ धाडला तितून पासून ते कंटिन्युअसली कन्स्ट्रक्शन वर्क काम चालू आसा. लोकल थंय सांगता की बाबा हे परत परत कशेंच आयकपाक रेडी ना आनी कोणूय अशें करता. आनी म्हाज्या भावाचेरूच न्हू अशें बाकीचे कितले माया म्हणून एकटी आसा तिचेरूय अशीच कंप्लेन घातली. तशेंच बाकीच्या खूब जाणांनी ऑब्जेक्ट करपाक गेल्ले तेंचेरूय कंप्लेन घातली. कोणूय कितें उलोवपाक गेले, कोणी सांगपाक गेले नाल्यार ते आपणाची हितून दाखयता. आनी अशें जेन्ना हांव बसून जेन्ना सायट इन्स्पेक्शनाक गेल्लो तेन्ना ऑलमोस्ट 10 बाउन्सर तेंचे आसले. म्हळ्यार हे आयज दिल्लीकार येयल्ल्या गोंयांत आनी गोंयांत आयज अशी दादागिरी म्हटल्यार अशें दाखोवन सोदता की आमी कितेंय करपाक शकता. हांगा कायदो हो उरलेलो ना अशें तरेन म्हाका दिसता. आयज म्हाज्या भावान समज कितें केला तेजेर कंप्लेन जाल्या पण बाकीचे कोण करता हे चालू दवरिला तेजेर कोणूच एफआयआर करिना, कोणूच तेजेर एक्शन घेयना. हे कित्याक लागून घडटा? जे कोणान वायट केला तेणे चूक केल्या तेजेर एक्शन जावपाकूच जाय. तो म्हाजो भाव आसूं जाल्यार आनी कोणूय आसूं. पण जेन्ना अशें घडटा हे क्लियर कट डायरेक्शन जे आसा हे डिपार्टमेंटाचे आसा, जे डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाचे थ्रू डायरेक्शन पावल्ले आसा पण आजून पर्यंत हे स्टॉप जायना. म्हटल्यार हेका सपोर्ट कोण करता? लास्ट टायम पासून जेन्ना ग्रँड हायताच्या फाटल्यान रिटेनिंग हॉल बांदताले तेन्ना पासून म्हाका पर्सनली वयचो पडलो. परत परत थंय बोवा म्हटल्यार इतले फ्रस्ट्रेशन म्हटल्यार तुमी पळयतात जाल्यार एवरी टायम तीन फावटी हांव थंय सायटीर गेलो. 3 फावटी परत आणि परत तांकां स्टॉप केलें. बंद करता परत चालू करता, बंद करता परत स्टॉप वर्क आसतना पासून चालू केलें काम. इतले वचून आमी थंय वचून सायट काम बंद करून उडयलें. आयज तेजी सांजची 3:30 सुमार हियरिंग आसा. सो इतले आमकां फायट करचें पडटा. आनी हे अशें जाल्लें आसा की हो बीजेपी सरकार जो आसा तो हांकां टोटल सपोर्ट करता. तशें ते दिल्लीकार जे आसा ते आयज अशें समजूंक लागलेले आसा की आपूण जाय तशें करूं शकता, पयसो उडयलो म्हणटो जाय तशें करूं शकता. हांव परत तांकां सांगपाक सोदता तेंच्यांनी कितलोय तेंचो पावर लावनी आमी ह्या प्रोजेक्टांचे इश्ट आसतले
साना धरणूच न्हू गोंयभरात अशे इनलिगली जे प्रोजेक्ट हाडटा तेंचे आमी कॅम्पेन रन करतले की कशें हे इनलिगल आसा आनी हे लोकांक दाखोवन दितले बीजेपी सरकार कितलेय करूं तेंचो कितलोय जो पावर आसा तो यूज करूं.